मातशें भितर भितर दवंड्यार एक प्रोजेक्ट आशिल्लो तो बंद केलो आमी वचून थंय बंद केलो तो तुमी सगळ्यांनी पळयला. हांव 6 तारखेक लंडन गेल्लो एक एवॉर्ड घेवपाक. ते एवॉर्ड घेतलें ताजो फोटो आयलो आनी जेन्ना हांव लंडनाक आशिल्लो तेन्ना आनी एक प्रोजेक्ट आयला म्हणून एजिटेशन सुरवात जाली. हो प्रोजेक्टाक जो प्रोपोनंट आहा म्हणजे जो प्रोजेक्टाचो बिल्डर आहा हे बिल्डराचे फोटो कोणा बरोबर आयल्या आनी व्हायरल जाल्या ते सगळे जगाक खबर आहा. ताजे म्हजे कडेन कांयच लिंक ना. सो होय प्रोजेक्ट बंद करचो म्हणून लोक मागतात. हांवूय म्हणटा हांव लोकां बरोबर आहा. हांवें स्टेटमेंटूय काडलो त्या दिसा थंयच्यान लंडनच्यान. आनी ते कितें म्हणटात थोडे आमचे विरोधान सदांच आहा ते म्हणटा एक्टिविस्ट कित्याक येना हांगा म्हळ्यार म्हजे खातीर येना अशें सांगूंक सोदतात. एक्टिविस्ट आयले आनी एक्टिविस्ट ना आयले तातूंत आमचो इनवॉल्वमेंट कांय ना. सेकंडली हांव लोकां बरोबर आहा आनी हे मनीस जे कोण उलयता पळय हे आतां इलेक्शन लागीं पावला म्हणून हो इश्यू रेज करता. सो हांव एक तांचे कडेन मागता आतां बीजेपीचो सरकार आहा. बीजेपीच्या सरकारान विश्वजीत राणे टावन प्लॅनिंग मिनिस्टर आहा. विश्वजीत राणेन आतां NDZ म्हणून नवे प्रकार हाडला की 39A अंडर तो NDZ करता. फूल दवंडे आहा ते NDZ करचे मरे. हे बीजेपीच्याच समर्थक NDA नॉन डेव्हलपमेंट एरिया पण NDZ म्हणून घालता तो नॉन डेव्हलपमेंट झोन आनी कांय करूंकूच जायना. तो दोनूय प्रोजेक्ट आहा पळय ते NDZ घाल आनी दामूचे सगळे विश्वजीत आयकता ना न्ही. हांगा लोकांक नोकऱ्यो लायल्या दामूच्याच रिकमेंडेशनान लायल्या. हांव तुका जाय लिस्ट हाडून दाखयता. सो ह्याच विश्वजिता कडेन तांणी रिक्वेस्ट करचो की हे जे दवंडे आहा आनी हे जे प्रोजेक्ट आहा ती NDA करची. NDA म्हणल्यार ती NDA न्ही आहा नॅशनल डेमोक्रेटीक अलायन्स न्ही. अलायन्स करून नाकात. हे सगळे जे जॉयंट वेंचर अलायन्स आहा पळय हांचे ते जॉयंट वेंचर अलायन्सान दामू मऱ्यान वचचें ताणें विश्वजिताक सांगचें आनी ते प्रोजेक्ट नॉन डेव्हलपमेंटल एरिया करून उडोवची. आमचो कसलोच रोल ना तातूंत. आनी कोणा बरोबर फोटो आहा तो पळोवया. म्हजे बरोबर फोटो ना आनी म्हजो सोयरो न्ही तो गुजराती कोण. तो म्हाका कांय ना तातूंत. हांव मागता सरकारान सामकें अशें BJP फॉर फातोर्डा म्हणून ते घालतात. कित्याक विजय खंय गेला म्हणल्यार खंय गेलो वचप ना एवॉर्ड घेवपाक वचप ना. तुमचो मोदी वचना एवॉर्ड घेवपाक हाका थंय. हांव गेल्लो एवॉर्ड घेवपाक. कितें करपाचें प्रोजेक्ट बंद उडोवंक जाय मरे. NDA करा. तुवें सांगला आतां NDA कर NDA उडय सांग ताका गट्स आहा वचप BJP मनान सांगा. विश्वजीत करतलो उमेदीन करतलो तो करीत आहा ह्या दिसांनी. पण तुमगेलो सपोर्ट आहा लोकांक. म्हजो 100% लोकांक सपोर्ट आहा. तितलेंच न्ही फूल गांवूच NDA करुया जाय जाल्यार. कांयच आनी आसा तितलें पुरो आनी कांय नाका म्हणून. म्हजें एक कुस्कूट स्क्वेअर मिटर जमीन ना थंय. सो वेर इज द इंट्रस्ट. म्हाका कितें आहा तातूंत उडय बंद. तो पयलो प्रोजेक्ट कोणाचो सोयरो कितें खबर काडा मरे. बोटां दाखयता कोणाक रे तुमी. बोटां म्हाका दाखयता. म्हाका दाखोवपाक कितें आहा थंय म्हजें. फोटो आहा दामूचो ते हाजे बरोबर बिल्डरा बरोबर भाशण दिता तूं आनी बोटां म्हाका बरें आयल्या मरे. आनी आमी कितें राजकारणांत कालचे पडचे हें हांव उलोवन सांगचो ना. इतले दीस उलयनाशिल्लो हांव कित्याक कोणा बरोबर फोटो काडलो म्हणून म्हाका म्हज्यान आक्षेप घेवंक जायना. पूण फोटो इन पब्लीक लायमलायट आहा तुजें कनेक्शन दिश्टी पडटा आनी बोट दाखयता म्हाका बरें मरे. कितें म्हणल्यार लंडन गेल्लो म्हणून परतो येवचो नाशिल्लो. आतां आयलो मरे. आतां दिलें आतां पुर्रात आतां सांग फाल्यां आहा जाल्यार तुवें NDAक तो प्रोजेक्ट NDA करचो म्हणून घे ताजें रिएक्शन. म्हळ्यार पायलट जे आहात मोटरसायकल पायलट हे फक्त गोंयानूच दिश्टी पडटा. हो प्रकार आनी खंयच ना देशांत. सो गोंयांत मोटरसायकल पायलट ते गोंयकारपणाचो भाग जाता. आमी गोंयची जी आयडेंटिटी म्हणटा ताजो भाग म्हणल्यार पायलट. तो पायलट तुका कर्नाटकान मेळना महाराष्ट्रान मेळना. सो पायलट हो गोंयचोच प्रकार आनी ताका प्रोटेक्शन दिवंक जाय. प्रोटेक्शन म्हळ्यार कितें की आनी कोण पायलटांक लायसन्स दिवंक जायना. स्थानीक मनीसूच आसूंक जाय. आसा तितल्यांक प्रोटेक्ट करूंक जाय. तांकां पर्रीकरान 2000 रुपया पेन्शन दिल्लें तें पेन्शनूय आनी बंद केलें. सो हे ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्ट म्हणून जे आसात जे कोण ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्ट म्हळ्यार कोण हाजे पयलीं खाजेकार रेंदेर पायलट अशें म्हणून पडते नांव दिगंबर कामत घेतालो. तुमी सगळ्यांनी आयकलां न्ही.
आतां दिगंबर कामत मंत्री मंडळांत मंत्री आहा. आतां हे पायलटाचे कशें विसरलो? तुमी ॲप म्हणून हाडून होमोजिनायज करूंक सोदतात, म्हळ्यार भायल्यांक सगळ्यांक हाडून तो धंदोय काबार करूंक सोदतात. सो सरकारान जी गदा हे पायलटांचेर घालपाचें चिंतलां तें हांव मुखेलमंत्र्या कडेन मागतां की ताणें तें आडावचें. हें जें तांचो प्रस्ताव ॲप जो करपाक सोदता ताजेर आतां तें फ्रीज करचें. फुडलो सरकार आमचो येवपाचो आहा, त्या सरकारान तांकां कशें प्रोटेक्शन दिवप तें म्हजे तकलेन आहा. तें कितें कशें प्रोटेक्शन तें हांव सांगना तुमकां आतां, पूण म्हाका खात्री आहा की हे पायलट जे गोंयकार, हांव गोंयकारपण म्हणटा, ते हांगा गोंयकार घरान आयिल्ले आतां. सो तांकां कशें प्रोटेक्शन दिवप ही येवजण आमचे तकलेन आहा आनी ती आमी इम्प्लिमेंट करतले. एट द मोमेंट सरकारान जी गदा तांचे तकलेर घालपाक केल्या ती आडावची हो हांव मुखेलमंत्र्या कडेन म्हणल्यार हांव रिक्वेस्ट करता आनी डिटेल रिप्रेझेंटेशन रोखडेंच आज सांजचें धाडटा. गोंयकार आमी गोंयकार आनी गोंयकारा खातीर हो पायलट म्हणून धंदो पयलीं सावन पुर्तुगेज टायमासान आसा आनी तो धंदो आमी चलयताले आनी तो धंदो हो दुसऱ्या हातां पडटा. आमकां आनी तेतून भितर कांयच हें आसपाना, वेल्यू आसपाना. कित्याक गव्हर्मेंटान पायलट म्हणटा ताका बॅज म्हण दिला आनी परमीट दिला आनी स्टँड दिला आनी हें लोकलाकच मेळटा अशें म्हणून गव्हर्मेंटान हें दिल्ली आसा. आनी तेजो अशें करून जर जालें जाल्यार तेजो वेल्यू कांय आसपाना. आज विजया कितें आयले तुमी मेळपाक? हांव हेंच सांगपा येयलो, उलयतात तेंच सांगपा येयलो. आमकां हे पयजीबात नाका, कित्याक आमचे जाणटे मनीस आसा. कितें नाका पार्सलां भितर ती आमकां पावपा पडटली. ती आमची जाणटी आसा. ते आतां हो एक जाणटो आसा पळय, हेजे कडेन ते 5 फ्लोर 6 फ्लोर वयर वचून ते दिवपाक ते तो शक्य जावचें ना. एक जालें आनी थोडे जाण आमचे शिक्षीत ना आनी ते स्मार्ट फोन यूज करपाक कळना, ऑपरेट करपाक कळना. ते बाडे कितें करतले, ते कशें पड करतले, तेमचे कडेन तें जावचें ना. आनी हेंच आमी सांगपाक म्हणून सरा कडेन आमी येयल्ले. हें आमकां नाका, हें बंद कर म्हणून. सुरेश नायक विथ प्रेसिडेंट तूं ॲप नाका. कितें आमी एक समज एक भाडें घेवन गेले कुडतरे, थंय आमकां परतून भाडें मेळपाक वचता खेडे गांवांनी. कितें ते आमकां ते सिटी भितर कांय आमचें जायना. आमचे पळय बाल भुरग्यांक आमी कितें व्हरतात तें आमकां मेळचें ना. आनी हे सगळे कर्नाटकाचे लोक आहा न्ही, ते येवन ते हांगा झोमेटो हे ते करतात. ते येवन मागीर आमचे प्रासार रावतले तांकां दिले म्हणटकीर. कितें हें आमकां ॲप नाका. हो बिझनेस तुमगेलो हें जातलो? स्टार्ट आसा बिजनेस आमकां 50-55 वर्सां जालीं. आमी हेजेरूच आहा. आमी हेजेरूच आहा. 50-55 वर्सां जालीं. 77 जालें आमकां हे. कितें अजून आमी हे सोडूना. हेजेरूच धंदो करता, हेजेरूच बायल भुरग्यांक पोसता. जितली परमीट गोंयांत दिला पळय तितलीच पुरो. खंयच्याच स्टँडाचेर आनी खंयचे कोणाकूच परमीट दिवपाची गरज ना, इतलें सांगता. कित्याक ते लोक येवन आमचे कडेन झगडी करतात मागीर. देव बरो करता. नांव कितें तुगेलें? सय्यद इसाक. तूं प्रेसिडेंट? हय. सय्यद कितें? इसाक.